सो नमस्कार. आम्ही आता असा जामावले रोडा असा आणि जेन्ना आमी तिळामळा वयल्यान जामावले वचपाक येता तेन्ना आमकां सोमेश्वराचें देवूळ मेळटा. त्या देवळा कडेन एक आमचे बाय रिवणचे जे बाय आसा हे उसाचो रोस काडटा हांगसर आनी मागता लोकां कडेन की ह्या सायडीच्यान येता वयता जाल्यार प्लीज ताका गिरायक घाला. हे परत एकदां हांव लोकेशन दाखयता. हे सोमेश्वर जें टेम्पल आसा तेच्या भायरच गेटीच्या भायरच तेणें आपले एक बारीकसो गाडो लायल्लो आसा आनी तेगेलें जें मशीन सुद्दां आसा हे बॅटरी वयलें मशीन तेणें लायिल्लें आसा. परत परत घालपाक पडना. एकदां घातलो की ते सायडीच्यान ऊस भायर पडटा आनी एकूचदां कितें म्हणटा तो उसा रस येता. सो आतां आमी मुद्दम ह्या सायडीच्यान वयता आसतना तेका लोकांक एक कळवणी दिवपा खातीर तेका गिरायक घालचें. जेन्ना आमचे गोंयकार लोक बिजनेस करता तेका गिरायक घालपाची गरज आसता. कारण जेन्ना गिरायक घालतले तेन्ना तेका कितें तरी हेल्प जावन ते मुखार आपले जे पोटपाण्याचो जो प्रश्न आसा तो ते सुटाव करपाक शकता. तशेंच आमच्या वांगडा संदीप भाई आसा. संदीप भाई प्लीज शॉर्ट मेसेज दिया लोकांक. संदीप भाई तुमी जेन्ना आमचे जेन्ना गोंयकार जेन्ना बिजनेस करता तेन्ना तांकां गिरायक घालपा खातीर तुमचे कशे प्रयत्न आसता? आज चडाचो बिगर गोंयकार हो धंदो करता आनी गोंयकार आज शिकून सुद्दां बेकार आसा. ते कितें तर धंदो करपा जाय. आज धंदो करतना ते गोंयकार जे आसा किंवा भायले आसूं तेणी गोंयकारा कडेन पळोवपा जाय. गोंयकार खंयचे पद्दतीन धंदो करतात आनी एक बरी मेसेज ह्या भुरग्यांक दिली आसा की आपलो धंदो आनी आपलो संवसार चलोवपा खातीर हो धंदो चलयता. तुमकां अभिनंदन आनी तांकां अभिनंदन करता. आणि खास करून आमचे रिवणचे बाय आमचे रेवणचे. सो हे जावन आसा आमचे ज्येष्ठ आमचे रिपोर्टर जे संदीप मापारी जावन आसा. बाय तूं कितें उलयतलें? ओके बाय उलयना म्हणटा. सो तेन्ना परत एकदां लोकेशन दिता की सोमेश्वर टेम्पलाच्या भायर गेटी समोर तेजो एक गाडो लायल्लो आसा. प्लीज ताका हेवटेन येता वयता आसतना गिरायक घालचें जेणे करून तेजे पोटपाण्याचो प्रश्न जो आसा हो सुटावो जातलो.